भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिवया आशिर्वादाचो आणि बेसामाचो आयचो दीस जावन आसा. साम चॅप्टर 37 वर्स 19 म्हणटा की संकश्टच्या वेळार ते निराशी जावचे नात. संकश्टच्या वेळार ते निराशी जावचे नात. म्हज्या मोगाचे न्हू आज खंयचे कश्ट येवं दी दूख येवं दी इरार येवं दी बेजार येवं दी कित्याक तुमी निराशी जावचे नात. कित्याक रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 जर देव म्हज्या पक्षान आसा देव म्हज्या पक्षान आसा आज तुमी निराशी जावचे नात. संकश्टाच्या वेळार दुकोळाच्या काळार कश्टाच्या वेळार तुमी निराश जावची नात. त्या खातीर आज आमचो सगळो आयचो दीस सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. ताचेरच दिश्ट लावया. ताचेरच ताचो आदार आज मागून घेवया. ताची सकत आज मागून घेवया. जर देव आमच्या पक्षान आसा जर आमचे विरुद्ध रावतलो कोणूच ना. त्या खातीर त्या देवा संगत रावया. ताच्या आश्रयांत रावया. ताच्या सावळ्यांत वस्ती करया. तोच आमकां आयचे चलोवन व्हरता. आज पूर्ण भावार्थ ह्या शेनवारच्या दिसा त्या सोम्याचे दवरया. सोम्या आज संकश्टाच्या वेळार आज हांव निराश जावचो ना. दुकोळाच्या काळार जेवण खावन दादुशी जातले. आज तुमी जेवण खावन तुमच्या सगळ्या वावरांत तुमी दादुशी जातल्यात. कित्याक आमचो जेजू आमच्या सांगात आसा. ताचेर पूर्ण भरोसो दवरा. जावं फुडो डॉक्टर तुमकां कितें म्हणून दी आनी कोण कितें म्हणून दी कश्टावे कश्ट आज येवं दी तुमी त्या सुमेच्या सावळ्यांत आसा. त्या खातीर खंयची सकत तुमचे जैत वरचें ना. गायनाद्वारी जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. वाकणया दिनवासया ताका आमी स्तुती करया. तोच आमचो आसरो भरोसो आनी जीवदातार जावन आसा. तुझ्या सोम्या म्हज्या देवा सर्गीच्या दर्या अर्घा तुका महिमा तुका जावं. भोगळा तुका जावं आता आनी सर्वदा. महिमा तुका जावं. महिमा तुका जावं. भोगळा तुका जावं आता आनी सर्वदा. परत म्हणया महिमा तुका जावं. भोगळा तुका जावं
आता आणि सर्वदा जाऊन तुका पदवी सुम्या जाऊन तुका हगळाक जेसू आयसो दीस तुवें आमकां फोव केला तुकाच वाकणे तुकाच पदवी तुकाच आराधन दोस आमचो आसरो दोस आमचो भरोसो आमची जिवीत आमी तुज्या हातांत समर्पीत करता सर्वांदार मोजो तारोक सर्वांचो सर्वोद्धार मोजो तारोक सर्वांचो आवडूंक उपकार ओ तुजी काको पावडांचेर तुज्या पाटय दैविकाना सर्वांदार मोजो तारोक सर्वांचो सर्वोद्धार मोजो तारोक सर्वांचो पावडूंक उपकार ओ तुजी काको पावडांचेर तुज्या पाटय दैविकाना म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा देवा सर्गीच्या धन्या अर्घा तुका महिमा तुका जावं हगळाक तुका जावं आता आणि सर्वदा सगळे सांगला महिमा तुका जावं सकाळच्या वेळार हगळाक तुका जावं सोम्या आताच आणि सर्वदा सकाळच्या दास सोम्या अर्घा दिवन हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया म्हजें नांव रॉयलीन हांव मंगलोरतान उलयतां हांव म्हज्या मम्मीची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां म्हज्या मम्मीक रायट सायड अर्द्या वयर दुखतालें एक पटी रायटाक आनी एक पटी लेफ्टाक येवन दुखतालें मागीर दांबो बांदतालें अशें हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन दिलें तांणी म्हाका देवाचें उतर किर्तन 55:22 तुजे होजे सरस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो प्रामाणीक मनशां तो केदींच दंडोलून दिवचो ना आनी किर्तन 72:12 कित्याक ताका उलो मारतल्या गरिबां दुर्बल्यांक आनी आदार नातेल्यांक तो पावतलो हें उतर आमी रिपीट करनासल्या आतां मम्मीची दूख रावल्या हे देवडल्या हजप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव अर्घां दितां थँक्यू जिजस लव यू जिजस प्रेज यू जिजस हालेलुया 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 हांव म्हज्या 2 वर्सांच्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां म्हजो चेरको इल्ल्या दिसा पयलें खेळटाना मेटातावन पडून ताका आमी तुर्तान हॉस्पिटलाक आपोवन व्हरचें पडलें हॉस्पिटलाक आपोवन व्हेल्या उपरांत डॉक्टरान ताका सकट टेस्ट करून तो नॉर्मल आसा ताका कांय जावना म्हणून सांगून ताका पाटी धाडलें पूण 2 दिसां उपरांत म्हज्या चेरक्यान वोंकूंक सुरू केलें तशें आमी सकट भियेल्या आनी तो कांय पडून ताच्या माथ्याक मार जावन तो कांय वोंकता कोण ना म्हूण चिंतून ताका पोतून आमी हॉस्पिटलाक आपोवन व्हरून गेल्या हॉस्पिटलाक आपोवन व्हरून गेल्या उपरांत डॉक्टरान ताका ताचे तकलेचें CT स्कॅन करचें म्हूण सांगलें तशें आमी ब्रदर प्रकाशाक ताचे इंटरसेसरी प्रेयरांत आमी मागण्याचें पेटिशन धाडलें तें आमी मागून जाल्ल्या आनी आमच्या कुटुंबाची सगळ्यांय मागून आसल्या ताच्या उपरांत ताचे CT स्कॅनाचे रिपोर्ट सकट नॉर्मल आयलो आनी म्हज्या चेरक्यान वोंगचें रावयलें हे आमचे जिणेंत केल्ल्या इतल्या व्हडल्या उपकारा खातीर धन्य देवाचो आमी उपकार पावडटा तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाच्यांक आमी थँक्यू म्हणटा थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस लव यू जिजस त्या सकाळच्या वेळा आमी जाणकले 5 बसोणी विश्वास भावार्थां आमी जाणकले सांगात हुसारिया साम चॅप्टर 57 वर्स 1 म्हजी काकूट कर देवा म्हजी काकूट कर कित्याक हांव तुका शरण येता वेगना संपासर तुज्या पाकडेचे सवलत वासरो घेता साम चॅप्टर 107 वर्स 14 काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें म्हाका भायर काडली तांच्या सांगलो ताणें तुटयलो साम चॅप्टर 102 वर्स 2 म्हज्या कांताच्या वेळार तुजे मुखां मोडली पळय नाका म्हज्या विणवणे कांदी हांव उलो मारता तेन्ना वेगी म्हाका जाप दी साम चॅप्टर 71 वर्स 3 म्हज्या आसऱ्याचे खडाप सा म्हाका राखूंक दृढ कोटे सा कित्याक तूं म्हजें खडाप आनी म्हजें कोटे साम चॅप्टर 25 वर्स 20 म्हजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निवार तुका हांव शरण येता म्हाका निराशी जावंक दिनाका परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया
ह्या सकाळच्या वेळा ही टेस्टमनी ऐकत असताना त्या देवाक अर्घा दिवया, कित्याक हर एका आमच्या कश्टान तो आमचो उगडास करता, हर एका वेळा अकंतान तो आमकां निवारता. आज केदे वेळा कश्ट येवं दी तो आमकां निवारता. म्हज्या मगच न्हू, आमकां निवारतल्या देवाचेर आमी भरोसो दवरूंक जाय, आमकां निवारतल्या त्या सर्वंदराचेर आमी भरोसो दवरूंक जाय. त्या खातीर ही टेस्टमनी आयकत आसतना ह्या भाव भयणी उसारतात, तांच्या जिवितान देवाचे उतार मेळ्ळ्या वेळार ते परतून परतून सांगता आसतना देवान कशें म्हज्या जिवितान बऱ्यापण लाभयला. श्री उचारला पावना, त्या खातीर देवाचे उतार म्हणटा, देवाचे आयकला मात्र पावना, ताच्या बरी जियोंक जाय. ते आमच्या जिवितान क्रियात्मक जायचे जाल्यार ते उतार आमी मानून घेवंक जाय, मानून घेवंक जाय. खाली आमी दिल्ले उतार वाचचे, खाली आमी उचारलं तक्षण जायना. ते उतार म्हाका कितें म्हणटा, कितें लघु जाता ते आमी आज अनुभव करूंक जाय. परत 2 टेस्टिमनीज ऐकूया, त्या सुमयाक आज आमी अर्घा दिवया. My name is Renita, and I would like to give a testimony for myself. Months after graduation, I wasn't getting a job. So I sent a petition to Brother Prakash, and I got the word of God, Psalm chapter 121, verse 2 and 3, Proverbs chapter 16, verse 3, and Jeremiah chapter 29, verse 11. I kept reading the words on repeat, and 1 month later, on New Year's Day, I got a news saying that I got the job. I would like to thank God Almighty for this blessing of a good job and for all the blessings He has given to me all my life. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Also, thank you, Brother Prakash and team for praying for me. This is Nikki. I would like to give the testimony about my grandmother. She had a lump on her left leg. Last December, it started to grow and was getting bigger day by day. As we consulted the doctor, he advised her to go under operation. We were scared as she's a 79 years old diabetic patient. Post-operation, it would be very difficult for that wound to get cured. On 22nd of December, her legs started swelling and she was unable to move out of her bed. So, I sent a petition to Brother Prakash's team. They gave me the word of God, Jeremiah chapter 17 verses 14, Psalm chapter 73 verses 26, and Isaiah chapter 57 verses 18. We kept on repeating the word of God every day. Almighty God heard our prayer. That lump broke down by itself at midnight on 25th December when she was asleep. And within a week, her wound got cured. Now she's doing well and able to walk. Lord Jesus blessed us with the best Christmas gift ever. All glory and praises to the Father Almighty, Lord Jesus Christ, and the Holy Spirit for this miracle in our life. I would like to thank Brother Prakash and his team for their continuous effort in spreading the word of God, praying for us and serving our God. May God bless them with good health. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise the Lord. Alleluia. Alleluia. या सकाळच्या वेळा मोठं नियाळ आमी करया. Psalm chapter 27 verse 3. एक पाऊसच म्हज्या विरुद्ध तंबू घालू, एक पाऊसच म्हज्या विरुद्ध तंबू घालू, म्हजे काळीज भिवचे ना, म्हजे काळीज भिवचे ना. आज एक ओट पाऊस आज तंबू घालू, ओट पाऊसच म्हज्या विरुद्ध तंबू घालू, म्हजे काळीज भिवचे ना. झूस म्हजे विरुद्ध उठू, म्हजो परवसो थीर रावतलो, म्हजो परवसो थीर रावतलो. परतून पळय इकडे वाचया आमी. एक फौजस मुझे विरुद्ध तंबू घालू, पाऊसच म्हज्या विरुद्ध तंबू घालू, मुझे काळीज भिवचे ना. म्हज्या काळीज भिवचे ना. म्हज्या मोची हे आमी आज मानून घेवंक जाय, हे आमी स्वीकार करूंक जाय. एक व्हड पाऊसच म्हजे विरुद्ध आज तंबू घालू, म्हजे काळीज भिवचे ना, म्हजे काळीज भिवचे ना. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू सॅमसनाचें जिवीत एकडे पळया. जर्जीस चॅप्टर 15 वर्स 13 to 15 पळया. न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत आमी सकाळच्या वेळा बायबल उक्ते करया. तांतू आपुरबायन सॅमसनाच्या जिवितान पळया. न्यायकर्तांत 15 आमी 13 वाचताना आपुरबायन आमकां कळटा.
ताणी ताका साप दिली आ. ना आमी तुका धरून फिलिस्तियाचे अधीन करूंक मात राहिल्या आ. तुका खरेंच जिवीशी मारजिना आ. ताणी ताका धरून 2 नव्या दोरयांनी बांधलो 2 नव्या दोरयांनी बांधलो कित्याक म्हणल्यार मुखार पळयल्यार आमकां कळटा की ती दोरी आमी घरांत हे केल्ली न्ही ती एक लोंकडाची दोरी जावन आसली जावं फ्रो एक स्ट्रॉंग दोरी त्या दोरयेनी कोणाक सॅमसनाक ती बांदतात आनी ताका खटपा वयलो सकला हाडलो तो लेहीक पावतना फिलिस्ती बोब मारून ताका मेळूंक आयले तेदना सर्वेस परस आत्मो ताचेर आयलो सर्वेस परस आत्मो कोणाचे सॅमसनाचे देवून आयलो कोणाचो आत्मो देवून आयलो सर्वेस परस आत्मो सॅमसनाचे देवून आयलो ताच्या हाताक बांधलेल्यो दोरयो ताच्या हातान बांदले दोरयो उज्यान लासलेल्या सुता परी जाल्यो उज्यान लासलेल्या सुता बरी जावन गेली एक घडये भितर पुरो लासून गेल्यो आनी हाताचो बांध गळून सकला पडलो बांध गळून सकला पडलो थंय ताका एक गाडवाचे खडके हाड मेळ्ळे एक हाड मेळ्ळे त्या गाडवाचे ताणे ते आपल्या हातान घेतले आपल्या हातान घेतले आणि त्या हाडान 1000 मनशाक जीवशी मारले 1000 दुश्मनाक त्याने जीवशी मारले प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देवाचे एक पळ एक वड पावसस म्हज्या विरुद्ध जैत वरू जाल्यार हांव भियोंसो ना पळया सॅमसन देवाचो आत्मो देवून आयलो बांदिल्ली दोरयो परत तुटोवंक सुरू जाली एक देश ल्हानशा हाडान 1000 वयर लोकांक दुश्मनाक ताणें जीविशी मान सोडलो प्रेज द लॉर्ड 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 म्हज्या मोच त्या खातीर कीर्तनकार म्हणजे एक व्हड पावस म्हज्या विरुद्ध झूज माडू जैत व्हरूं आज म्हजें म्हाका कांयच करूंक जावचें ना कित्याक आज हांव भियोंचो ना म्हजें काळीज धैर्य चुकचें ना कित्याक देव म्हज्या पक्षान आसा प्रेज द लॉर्ड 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 म्हज्या एक पावस म्हजे विरुद्ध तंबू घालूं म्हजें काळीज भियोंचें ना झूज म्हजे विरुद्ध उठूं म्हजो बरवसो थीर रावतलो म्हजो बरवसो थीर रावतलो आज आमचो सणचो बरवसो थीर जावंक जाय नाजाल्यार आमी सकाळ तो आमचे मागते रावता देवाचें तरी रिपीट करते रावतात आज आमकां बरवसो आसूंक जाय आमच्या फुडारा विशयां बरवसो आसूंक जाय आमच्या जिविता विशीं आमकां बरवसो आसूंक जाय आमचो बरवसो जेजू लागीं मात्र आसा जेजूचेर मात्र कांसोवंक जाय तोच आमचो फुडार मुखार व्हरता तोच आमचो फुडार आशिर्वादांनी भरता तोच आज कितें व्हडलें पावस आमचे विरुद्ध येवं दी आमकां कांयच करूंक जायना कित्याक आमचो बरवसो आमच्या देवाचेर आसूंक जाय नाजाल्यार आमी सकयल पडटा नाजाल्यार आमी कांगाल जाता जावं आज तुमकां डॉक्टर खंयची एक मारेकार पिडा म्हणटा भिया नाकात आज म्हजो बरवसो तुजेर आसा सुम्या आज कितें व्हडलें पावस म्हज्या विरुद्ध उठूं म्हजें काळीज भियोंचें ना कित्याक हांवें म्हजें काळीज तुका दिलां म्हज्या काळजान हांवें तुका स्विकार केला म्हज्या काळजान आज हांवें तुका स्विकार केला त्या खातीर हांव भियोंचो ना परतून वर्स 4 पळया वर्स 4 सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेच हांव अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक मुखार आनी रावोंक सर्वेस्पराची सबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूंक आज हांव तितलेंच अत्रेकता म्हज्या आमच्या जिवितांत अत्रेक आसूंक जाय एक अपुर्बायचो अत्रेक आसूंक जाय कित्याक म्हळ्यार दाविदाच्या किर्तनांत दावीद राय म्हणटा की पळया सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता आनी तेच हांव अत्रेकता मागता आनी अत्रेकता ते जावन आसा सगळ्या म्हज्या जिवितान आज आमी कोणी जावं दी आमच्या जिवितांत आज ही आशा आसूंक जाय सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत हांव रावोंक आशेता सर्वेस्पराच्या घरांत म्हळ्यार ताच्या सावळेन म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या संवसाराची तात्कालीक क्षणीक सूख जावं फ्रो थोडी आशा थोडी ओडण्यो ही कांयच कामाची न्ही आमी त्या सुमयेच्या हातांत रावोंक जाय त्या सुमये थंय आमी जियोंक जाय पळय दावीद राय म्हणटा की आपुरबायन पळय परतून म्हणटा हांव सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक आनी सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूंक ताच्या मंदिरान बसून नियाळ करूंक आज हांव तितलेंच आशेता 3 संगती दावीद राय आशिल्लो ती जावन आसा पळय परतून म्हणटा सगळ्या म्हज्या जिवितान सगळ्या न्ही एक दीस न्ही गरज मनशार मात्र न्ही 40 दीस मात्र न्ही सगळ्या म्हज्या जिवितांत पळया सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक आनी सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक परतो तिसरें पळय देवाची म्हणटा की ताच्या मंदिरान बसून नियाळ करूं हे 3
हांव आशा येता. दावीत राय म्हणटा गे आज आमी ती आशा दवरली वय जाल्यार केदे व्हडले पावस आमच्या जैत व्हरूं तुमी भिवची ना, खंडीत जावन भिवची ना. केदाळ तुमकां कोण सकयल घालता म्हणला म्हजो फुडार कितें, म्हजो फुडार अर्देक नाश जाला, हांव सकयल पडटा, कांय जावचें ना. म्हज्या त्या खातीर साम पावली म्हणटा बापुरबायन पळया रोमन्स 8:31 जर देव म्हज्या पक्षान आसा कोण म्हज्या विरुद्ध रावंक शकता, कोणच तुमच्या विरुद्ध रावंक शकना. त्या सकाळच्या वेळार आमचें जिवीत, आमचें काळीज, आमचें मौन सर्वच आमच्या सुम्याक आमी समर्पण दिवया. एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी मागया मोगाळा जेजू आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. तुज्या बागेवंत आनी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आमचें उण्यापण अस्कत काय इराराय बेजाराय पयस कर. आज कोणा ऑपरेशन आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, मरणाच्या तणीर आसा, आज कोणी आज पयल्या फावटी कामा भायर सरला, ह्या कामाच्या सोदण्यार आसा, आज कितले पयशाचे प्रॉब्लेम आसा, रिणार आसात, ह्या जण काडून भुरग्यांची एग्जामी आसा, ह्या जणकले समस्यो मात्र आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला हे जणकल्याची पेटिशनां आमी तुज्या मुखार उबारता. तुजी दैवीक सकत आम्हा सर्वांचे देवे म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. सुमित मोसो गोडी मोगासो आवडूकसो तुझ्या तुझी सवय कृपा बोल सकतला सर्गीच्या दर्या अर्गा तुका महिमा तुका जावं मोकळा तुका जावं आता आनी सर्वदा. म्हज्या मुखार आज आमी देवाक आज अर्घा दिवया. म्हज्या मुखार ह्याच सोमारा मिरा रोड 40 hours एडोरेशन आसा. तांतू हांव आसतालो सांजे 6 सोमारा दीस सांजे 6 10 वरां पर्यंत अर्घा वकाणी आनी पेकोणीचे मागणे ह्या आराधनांत आसतले. दयाकन म्हज्या मुखार त्या सुवातेर कोणी आसा, मिरा रोड त्या सुवातेर कोणी आसा, ह्या आराधना 6 10 विशेष रितीन मागणें आसा. तुम्ही येवन भाग घेवेत. ह्याच सोमारा भाग घेवन थापतान सांजे 6 10 विशेष रितीन अर्घा वाकाणी आराधन त्या सुवातेर आसतले. दयाकन म्हणजे कोणी आसा तुमी जाणकले ह्या सांजेच्या सगळो दीस ह्या इवन हांव आसतालो सांजे 6 10 कोणाक येवंक आसा दयाकन सांजे 6 10 त्या सुवातेर आमी मेळया आनी मागया आमी एकामेका खातीर परतच्या टेस्टिमनी आसा आमी आयकुया. आमेन. Praise the Lord. My name is Rostin Mascarenhas and I would like to testify about what the Lord Jesus had done for me. I was detected with COVID-19 positive on 23rd of January and then I approached my mom seeking a prayer for me. She asked me to send a prayer request to Divine Mercy Prayer Group and I did the same. After which I was given to read the word of God from Luke chapter 8 verse 43 to 44 and Psalm chapter 33 verse 18 to 19. We continuously kept repeating the word of God and the very next day I went for the PCR test and the result came negative. For this I want to thank my Lord Jesus Christ for all the wonders he has been doing in my life. Praise you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. All glory and praise to God. And I want to thank all the Divine Mercy Prayer Group for all the prayers and support given to me. Thank you. म्हजें नांव रेनिटा. हांव म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या मम्मीक फाटीर एक दूख आसलें आनी तशेंच तिका सदांच सांजे जाता आसतना मस्त भें दिसतालें आनी तशेंच त्या भियान तिका दम बंदले बरी जातालें, उस्वास सोडूंक कश्ट जातालें. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड वाचूंक दिलें. आमी सदांच रिपीट करतालें हांव. आतां ती हुशार जाल्या, फाटीची दुखी उणें जाल्या आनी तशेंच सांजे जाता आसतना खंयचेय भें तिका जायना. देखून आमचे खातीर म्हज्या मम्मी खातीर मागिल्ल्या
ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच तांच्या टिमाकी देव बरें करूं म्हणटा अर्गांजीचो गुलाबजीचो हांव कोडयाळतावन म्हज्या दुवेची साक्स दिवंक आशेता. ताका जानेवारी 10 तारखेर दुबय वचोंक आसलें. तशें तें कोवीड टेस्ट करचे खातीर हॉस्पिटलाक गेल्लें आनी ताचो टेस्ट रिपोर्ट त्या दीस सांजेर ताच्या मोबायलाक पॉझिटिव्ह आसा म्हूण मॅसेज आयली. तें पळोवन सगळे दिदसभर जाल्ले. ताका खंयचेय सिम्टम्स नासतलीं. आमी ताच्या बऱ्या पैना खातीर डिवायन मर्सीक पेटिशन बरोवन घाल्लें. आमकां तांणी देवाचे उतार दिल्ले. ते सदांच आमी रिपीट करनासल्यांव आनी आमी ताका दुसऱ्या हॉस्पिटलार वचून कोवीड टेस्ट केले आनी ताका नॅगेटिव्ह रिपोर्ट मेळ्ळो आनी तशेंच 2 एअरपोर्टारय ताका नॅगेटिव्ह रिपोर्ट मेळोवन ते बऱ्या तरान दुबय वचून पावले. आमकां देवान केल्ल्या ह्या उपकारा खातीर धन्य देवाक अर्घां दितां, होगळाप दितां, दिन वाजतां. तशेंच आमकां देवाच्या उतराची खरी वळख करून दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी सगळ्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं आनी तांकां बरी बोळ भलायकी फावो करून दी म्हूण मागता. आमेन. हांव राफायल पेटसान उलयतां. म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजें दुयेची PCR जानेवारीचे 31 तारखेर करूंक आसलें. फेब्रुवारीच्या 2 तारखेर इस्रायल ताका वचूंक जाय आसलें. त्या पासत हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपांत म्हजे दुयेचे पासत मागूंक मॅसेज धाडली. तेणी म्हाका देवाचें उतर धाडलें. हांव रिपीट करना आसलो आनी म्हज्या दुयेचे PCR नॅगेटिव्ह आयलें आनी 2 तारखेर बऱ्या भशेन इस्रायल पावलें. त्या पासत हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वखदां तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनीक ताच्या टिमाक आनी तशें आमचे पासून मागिल्ल्या सगळ्या फादरांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जेजू, थँक्यू.